कैंडिड विथ कैंडिड ही कार्यावल पळयतल्यांक तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार। इश्टानो मोजे वतीन पयली सद्याक तुमका सगळ्यांक नव्या वर्साची म्हणजे 2023 हाची उनउनीत परबी। आयज म्हज्या सांगाताक आसा दोन कोडेगांत आमच्या पालकार वावर करपी जावं कोडेगांत कलाकार जाणी आमचे कोंकणी माचये खातीर कोंकणी पालका खातीर भरपूर योगदान दिल्लें आसा। एक बरो कॉमेडियन जाणें कॅरेक्टर कॉमेडी करून तुमकां हांसयलां, तुमची मनां ताणें जिखून घेतलेली आसा, दुसरो कोणूच न्हय पूण आमच्या चोडा मोगाचो आनी सगळ्याच्या आवडीचो कॅरेक्टर कॉमेडी किंग बाब बॅन इव्हेंजलिस्ट। योका तुका आमचे हे कार्यावळीन। हांव दुकरां दोतोर जालो मो आखे गोंया फामाद जालो पंचायतीचे इलेक्शनाक बस म्हूण सासपान म्हाका उलयलो तांदारांदारांदा म्हाका राजकारण कांय खबर ना पूण तेणी बिस्तो बोलयलो म्हाका हुशबार ताका हुशाल करूंक इलेक्शनाक बसलो तारांदा कावंटींग ना जालें पूण म्हाका एकूय वोट ना सांगल्यार बाबा तूं आसतलो तांदारा तांदा तीन आजार घेवन बायलेन वो दुसऱ्या मान म्हाका फोटयलो तांदारांदारान पूण मुगे एकवट म्हाका कित्याक पडलां चिंतूंक बाबा तूं लागतलो तांदारा तांद म्हाकाय 5,000 मेळ म्हूण हांवें वोट दुसऱ्या मान काडलो आनीक ताच्या सांगाताक आसा आमचो मालगोडो कांतुरीस जांची कांतरां पडूंक तुमी आशेन येता, तुमी आयकतच तुमच्या काळजां मनांक सू जाता, दुसरो कोणूच न्हय आमचो बाब मार्कूस। येवकार तुका काजा जातोत म्हणटा पळयलो चेडो जावो चेडो म्हणचे आमच्या घराचो मुंडिवो म्हाका दोग पूत जाले फावो घराचो सोज मोलो नवो तो नवो फुटोन आयज पांयांक जालो गावो पुताचे शाशीक लागून बायल म्हजी रावो आयज तेज पुतान म्हजे काळजाक तोपलो किवो आदल्या पुताचे चूक ते मेवो आतांचो पुतांचो ते नवो आयज काल चोडवाचो माय पाय आसा जिवो। कशें आसात? एकदम बरें। नव्या वर्साचे फिट आनी फायन? तूं बरें? ओके पयली सद्याक तुमच्या दोगांयच्या वावरा खातीर तुमी जो योगदान आमच्या कोंकणी पालका खातीर दिला हाका हांव खऱ्यांनीच म्हजी मान भागयतां, कारण तुमी इतलो कश्ट त्रास तुमी काडून आजून पासून वो वावर तुमी आमच्या कोंकणी पालकाचे चालू दवरलेलोच आसा आनी आजुनूय तुमी वावर करीत आसा आनी लोकांनी तुमकां उखलून दवरलेले आसा। खऱ्यांनीच म्हजो एक सलाम तुमकां दोगांयकूय। आनीक बॅन बाब सुरवात तुकडल्यान करता। जायते वर्सांनी तूं 5 वर्सांनी जेन्ना दुयेंत आसलो तूं कोंकणी पालकार तुवें परत आयलो आनी परत तूं तुजी भुमिका करून लोकांक हांसूंक लागलो। जायतो योगदान तुवें दिल्लो आसा, जायते तरेच्यो कॉमेडी तुवें केल्ल्यो आसा, जाल्यार ही आवड जी आड तुज्या आंगान आसली ती तुवें 5 वर्सांनी पोत्ती करपाक कित्याक सुचलें तुका जावं इतलो दुयेंत आसून पासून कोंकणी पालकाक इतलो मोग तुवें दाखयलो? कनिडा बाय सुरवाती पळय म्हाका स्ट्रोक मारलो ब्रेन स्ट्रोक म्हाका पयलीं दिसलें हांव फिनीश म्हूण सारको कित्याक जायत म्हाका त्रास जाताले पूण नांवां बी जाता म्हाकोडे टॉयलेट वचपाक जातालें सगळें जातालें हांव कुतालो पूण म्हाका पळय पेन येताली हें लेफ्ट सायड वीक जालें म्हगेलें इन्फ्लेमिनेशन जातालें तें म्हाका ट्रा फिनीश म्हणून मागीर हांव मगे मिसिसा बी सांगूंक लागलो थोडे म्हाका हें आसलें ते बँका कितें हें आसताय ते इन्शुरंस बी आसलें तें तेज हें करून हिशेब मागूंक लागलो हें हांव मेल्या तुका कितें जातलो ते ती भाशेन कित्याक हांव खरें दिसलो आनी एक दोतोरान दुखून हिंगा मालवान बायलें सांगिल्लें पूण तें जाय तेंपान सांगलें म्हाका की ताका कंप्युटर अशें घायल म्हजे गोड्या रातभर आनी सांगिल्लें सेपरेटली ताका आपोवन बाय तो 2 म्हयन्या भितर मोतो बायलेन पयलीं म्हाका सांगना गड्या ताका मेळो जायत म्हगेल्या रोजारूय चालू आसलोलें हांव सोमरा देवस्पण आसलो मिसा भिवता पूण हांवें न्यू टॅस्टमेंट केन्ना आसूं ना केन्ना आसतो आसतो म्हाका वर्सां जालीं
42 इयर्स जाली एक क्रिस्तांवान मागे हांवें बायबल आतां कॉमर्स केलो मदीं आसता आसता म्हाका एक तें एक मॅसेज येवपाक लागलो हांव पोत स्टेज येतलो आनी हिलींगूय मेळपाक लागलें पॉजिटीव जालो पयलो इगोर्जेको म्हाका क्रिसमसा कांतार म्हणून लागलो फादर हांवें तें केलें कॉमेडी केली लोक आशिल्लो भरपूर आनी हांव म्हाका मोटिवेट जालो आनी मागीर मारियान फेर्नांदीस येयलो म्हाका वास्कोचो एकदां भिरांस जाता एकदां ताका दिलाय आमो सगळी जबाबदारी आमो घेता म्हणून लागलो आनी ताका हांवें उतो दिलो पळय गोंय दुखून स्टार्ट करना लंडन आमगे फस्ट शो जालो ओके हय आनी फस्ट कांतार गायलो हांवें म्हगेलें हांवें हांवें कंपोज केलोलें उबो रावन म्हाका क्लॅप मारलो कांतार दादरे देन इट वॉज नो लुकींग बॅक ती सुरवात तें देव कोता हांवें अशें करून दुयेंत आसता अमिताभ बच्चन नदर मारतालो हांव शिंकोत त्या दोन हांव डेली तेगे हॅरलाचे रिपोर्ट येतालो आज हें केलो आज तेका बायल बायलेचे सिजमेंट केलो हॉस्पिटलांत आसतना म्हणटच तो दुखून इतू सफर जावन पोत येयलो म्हणटच म्हाकाय देव वाटो दिसता म्हणजे पॉझिटीव आसलो पयलो आसो ना सुरवातेक मागीर मागीर म्हाका दिसलें मार्कूस बाब कांतोरीस म्हूण आमी जाणा पूण मार्कूस बाब कांतोरीस कहो जालो तें आमकां आयज गोंपा जाय कित्याक जायतीं तुजीं कांतारां आसता तीं सारकीं मोना लागता जावं तूं रुचीन म्हणटा आनी तें म्हणटा आसतना लोक सारको सितिदां आयकता तूं कांतोरीस कहो जालो पळय हांव ल्हानपणी सावन आमगे डॅडी मामी म्हणटा ती डॅडी म्हणटा पळय न्हू आदलो तियात्रीस पळय जेन्ना हांव 7-8 वर्सांचो आसतना हांव भयणी सांगता गोंयांत तियात्रान नाचतालो केन्नाय कोणाचे गांवांत नाचतालो पूण पयलो सियालवारीसाचो तियात्र नाचलो हांव तेन्ना 8-10 वर्सांचो आसतलो केन्ना उदेतलो दीस तियात्रा आनी पांय एक बरें कांतार काण दिलो म्हाका जानता बॉम्बेची गाडी वयता म्हणून त्या तियात्रान हांव चड फामाद जालो तेजे उपरांत मागीर सगळें तियात्रान नाचलो हांव जावं पुणे 20 वर्सांचे पिराये राम क्वीट गेलो म्हाका क्वीट वयतरी म्हाका दिसलें थिंगा जायत जाण तियात्रीस आसलोले बरे व्हडले व्हडले तियात्रीस आसलोले आमचो झेवियर गांव विसबाय सगळे थिंगा आसलोले चिंतलें कितें पूण करूंक पडटलें कितें कांतार घडोवन शिकोंक जाय न्हू वय पयलो म्हणटा हांव पायकेली म्हणटालो चड म्हणोंक ना थोडीशी मागीर तीन पात्र्यांक कांतारां घडोवन शिकलो आनी शिकोन दिसेंतूय कांतरां म्हणोंक लागलो 1982 आनी कितें मागीर आमी त्रियो घडलो वय तो आयज पासून मागीर हांवें म्हणलो थिंगा आयज जायतें नांव जोडलें जायतीं वर्सां रावलो आनी गोंयां येयलो सोडून आनी गोंयांय नाचलो आनी तुमी पळयताय आजून पसून कांतरां घडूं शिकलो लोकांक कितें बरें दिसता लोकांक कितें बरें आहा कसलो सब्जेक्ट बरो लागतलो कितें घडटा तेजेर घडपाक म्हाका चड लायक आनी लोकांक लायक जाता देखून हांव करीत रावलो बाय पयलें म्हळ्यार सांगूंक तूं घडये गजाब जातलें हांवें बसोन कांतार केन्ना घडूंक ना हांव कांतारांक चडशीं घडटा मोटरान नाजा मोटरसायकलीन म्हणजे एक टॉपीक तर येयलो मोती न्हू मागीर हांव चिंता ताका ट्यून कसलो लागतलो मागीर ट्यून लागलो जाल्यार हांव म्हणटलो हय हो टॉपीक आहा मागीर हांव रस्त्यावयल्यान घडीत वयतलो एक वेस घडीत वयतलो वेस कोरोस घडटा एक वेस कोरोस घडटा मागीर दुसरो वेस कोरोस घडटा तिसरो वेस कोरोस घडटा मागीर कांतार स्टेजीर रावन ते तियात काप जाव पसून म्हजे मोनान आहा तेंच कांतार हांव म्हणटा पूण बुरयलो जबरशी आसना म्हाका मागीर केन्नाय चान्स पडलो जाल्यार तें कांतार उगडो आसलो जाल्यार उता चडशीं आतां म्हगेलें हांव तितलें तरी उगडलें हांव बरोवन दितालो आमगे जावं कॅजिटना जावं आमगे झेवियरा जावं कोणाकूय तेंकडे लागीं तेंच्या लागीं आहाय तीं कांतारां पूण म्हाज्या लागीं न्हय केदां म्हाका सोदून जाल्यार झेवियर म्हाका दिता कित्याक हांव बरोवन दवरूंक जो बस हांव पावना वचना पूण अशें कोण कांतारां म्हगे हय हांव बसून केन्ना कांतारां घडना अशें जायना म्हाका घडोवन रोकडो घोटां घडूं जाय जाल्यार म्हाका कांतार घडोवन रोकडो घोटां ओके बेन बाब कॉमेडी करप तितलें सोंपें न्हय आमकां दिसता इजी म्हणटा पूण इट्स वेरी डिफिकल्ट जाल्यार तुजी सुरवात कशी जाली कॉमेडी आनी तुजी ज्यो कॉमेडी आसता न्हू तूं आख्खी कॅरेक्टर दुसरेंच आसता तुजे वेगवेगळे म्हाका उगडा साजू हाली म्हाका दिसता बापी लेरे कितें जाय तूं चेनी घालो ते गोमटे मागीर ते भाशेन कशे भाशेन कॉमेडियान तुका लोकांक पयशे मानून घेवपाचो तूं कितें उलय ताका लाफटर येवपाचो पूण सुरवाती हांव ते रुजारगे बित्यास वयता रुजार भाव ते वयताय म्हणून म्हाका वचोन दिसतालें पूण एक दीस कोण पुलिसान तेदो आवाज हारान उरतालें कोणा पांय बारा धाड मारलो कित्याक पणसाचे वयर रावन चयताले कळ्ळें तुका म्हणटो तेदू ते सांगपाक दिसून हांव मातशें थोडी वर्सां भिवों लागलो त्या तियात्रान वचपाक कित्याक आमकां पयशे आसनाले तोपोवन वचपाक ते मागीर हांव चुच्या लागलो आस जाली मागीर हांव मागीर क्वीट गेलो आनी
कोलया माशानांगे आसलो आनी कोलवा आवलो वयतालो तेदो म्हाक चोड आसताली ए एम पाशे को तो जुजे मास्कार तेंगे तियात हेगे पिड्ड्याडी गोश्टागे पायगे बी तियात आसताले थिंग ते चून म्हाका ते मस्ता नॅचरल आसलो आमगे फॅमिली ना हांव तियात्र कोण ना कोण ना कोण ना पूण एक तिथी आसलो धाकलो रोल केलो जिवीत आमचे अशें पिक्चर पूण प्रोफेशनल तो स्टेज येवपाक पावना तो आमगे कसलें पब्लीक फंक्शन आहा न्ही फॅमिलीचें कॅरेक्टर बी कोण भितर सरप बरें अशें करून बाप्पा सावन सोंतरी मोदरांनी हिंदू भाशे उलोवप तसो ते गांवठी सण आसलो ती हय तें घडये फॅमिली आसलो तें म्हाका पाल म्हाका निर्मिलो आसतलें आतां कॉमेडी डिफिकल्ट म्हणटा तें कितें हांव म्हापशां शिकता आसतना बोर्डिंगान ते हांव ते कॉमेडी रोल करता आसता केरला ब्रदरां कोंकणी सोमनासली पूण तें आसतालें आनी यू आर अ वेरी गूड नॅचरल कॉमेडियन म्हणटालें म्हणटच म्हाका कितेंय पळय हांगा आसलो तें तें ऑब्जर्व करतालें न्हू कळ्ळो काय न्ही इट इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड म्हज्यान इतलें म्हणपाक जाता ओके तिने आसा मागीर तुजी कॉमेडी टर्निंग पॉयंट जालो टर्निंग पॉयंट जालो आदी जायत तियात बरयला तुवें तियात आठ तियात बरयलें ओके पूण आतां मागीर कितें येवजिलां कितें बरोवपाक मना जायता कॅन्डिडेट पूण आतां सिनेरियो तूं जाणा कितें हे खोला लागून सगळे जगताय मागीर कितको जातोलें मदें ए सी म्हणटा आमगे सारकें ना तारे काला कादामी गेल्या एक तियात क्लीक जालो आनी तुका घालूं मेळना तुका आनी दुयेंस जाता मुगो तूं सारकें तुका प्रेशर बसतलो तियात क्लीक जालो आनी तुका चलोवचें मेळना कसो फायदो आनी आतां गोवोरमेंट एक एक रिस्ट्रिक्शन घेवन येता तें आमकां चड माल पडाय सारकें हेजेरूय म्हाका मार्कूस बाब दोगांयकूय तुमकां एक प्रश्न विचारूं जाय जेन्ना धा बॉर्न जाता अशें म्हणलां की रिस्ट्रिक्शन काडलां जाल्यार तियात्रिस्तांक कित भाशेन इफेक्ट जातलो कित्याक तुमकां दिसता नॉयज पोल्युशन तुमचें इफेक्ट जाता म्हूण बाय पयलीं सद्या न्हू तेणी कायद काडला सगळ्यांक लागून म्हणून पूण केन्ना केन्ना आमगे तियात कमी आसा टायमार कांय जायना आतां तुका एक तियात करूंक गेलो तुका गॅरंटी आसा साडे सातांक सातांक जाता मू लोक आठांक येता साडे आठांक येता मागीर तो आठांक कमी आसा जाल्यार काबार जाता केतो मागीर मोदे खातीर इंटरवॉल आसता हावजी आसता ऑर्गनायजर आसता ते वांगडा इकरां पयलो येता ते म्हणटा बंद कर आमकां कायदो येयला बंद कर म्हणून जायते तियात हांवें हे पाटी हांवें येतले पयले मोदेकात बंद केले मोदेकात बंद केलो तूं म्हाका सांग त्या लोकांक की अशा काबार तियात पळोवंक मेळना कसलो फायदो ही आमची मायभास आहा आमगे आमची एक एक परंपरा आहा आख्या गांव गांवांनी चलता लोक येता पळयता ऑर्गनायजर इतले पयशे मोडटात पूण कसलो फायदो धा तियात काबार करूंक जायना कंडीट तूं जाण मुगो एम एल एन आमगेलो प्रेशर हाडूंक जाय न्हू आमगे एम एल ए आहाय ते तांचे बरी पळय येता इलेक्शना टायमार आमकां आतां तेमी हेल्पूय करपाक जाय कळ्ळें कळ्ळें काय न्हू ओके मेन बाब फुडें हांव विचारी म्हणल्यार जायते संस्थेचो वांगडी आहा तूं आनी हालीं म्हाका दिसता कोंकणी तुमची संस्था हाचो एक वांगडी नॉन स्टॉप संस्था आनी जायते तुवें कितें कितें इनिशिएटीव घेता हाचें थोडें कितें सांगशी ती नॉन स्टॉप तियात्रिसांची संस्था पयली तियात्रिसांची म्हाल आसली ती मातशें डॉरमेंट चलपाक लागली मागीर रोज फोन मुखार आसलो आमी थोडे मुखार आसले मातशें किरकोड इशें डिस्क्रिमिनेशन आसलोलें त्या नॉन स्टॉप म्हणून रोज फोन आनी इनिशिएटीव गेली आमगे नॉन स्टॉपां केली पूण आमी केन्ना नदरेन दुसरे नदरेन चोयना तियात्रीस आनी ते आमी सगळे एक आमगे एक 25 वर्सां जालीं मीस आनी 25 इयर्स पासार जालीं संस्थे हांव सुरवाती तो आज पासून आज म्हणजे आतां ना सद्या 25 इयर्स कंटिन्यू हांव एग्जिक्युटीव मेंबर आहा हांव एम दोली वन कळ्ळो का आनी आतां डॉरमेंट आसलोली हे पेंडेमिक आहा बी सारकी डॉरमेंट पोल्टी आनी कोण इंट्रस्ट घेनाय म्हण कित्याक पयर प्रेमानान लोटलेकार तुका म्हणटालो बाबा आमी मिटींग आहा पयली म्हणजे ती आयको करूं हें करपा दुसरे कमिटी करची आनी दिली आमी बाबा आर्नाल्डी कोस्टा हो गॅजेटेड ऑफिसर तो काली हे म्हयन्या तो हें जातलो रिटायर जातलो पूण ताका हें आहा तेगे कमिटी बरी चलतली आनी ते चोया कितको चलय जाय ते आनी मागीर आमचे जो तियात्र अकॅडमी तियात्र अकादमी हांव एग्जिक्युटीव कमिटी मेंबर आहा कितें सवलो ते आसता तुमच्यो जाय सवलो ते तुमी फायदो घेना जाल्यार आमकां थिंग बळोशर आमकां खंयची मागीर बेश्टे तासताय तियात आमी हे तेंगे पयलीं चोवपा जाय न्ही ऑप्शन वसो न्हू कितें ना तिंगा आं मिनिंदे बांदा बाब मारियो सोर्गेस आनी रिवायव केलाय ते आमी आमी वी हॅव टेकन द तियात्र टू द स्कूल लेवल आनी कॉलेज लेवल हें पूर न्ही ओके ओके मार्कूस बाब कांतरां जायतीं बरयलां तुवें जशें पयलीं आतां तुवें सांगलां आनी जायतीं तुमची रिपीटूय येता पूण तो त्रियो तुमी फॉर्म केलो तो आजून पासून आहा पळय आजून पासून आहा केन्ना एकमेकां मेवता तेन्ना झेरोल म्हणटाय पयलें म्हणटा हांव कॅजान झेवियरान जायते म्हणटाय
साठ सत्तर तरी तरी उमड़े हाँ उपरान हाँ गोये ये उपरान मैं फ्रांसीस दिवे मेलो लॉरी मेलो आम्ही चौगी जायते चौक येत्री उमटाले आनी केन्ना मेवलो जाल्यार म्हणटाय सांगाता केन्ना केन्ना मेवता केन्ना केन्ना मेवना केन्ना हांव केन्ना खंयचे तियात्र आसता हांवें पयलीं तियात्र गेल्लो आसता जाल्यार त्या तियात्रां पावना ते आसलो जाल्यार मागीर ते म्हाका मेवनाय पूण मेव जाल्यार चौगी आसलो जाल्यार जरूर म्हणटाय. ओके म्हयन्या जावं कितले वर्सां ह्या सिजनांत तूं कितले शो घेता आतां आतां हे पाटी हांवें ह्या सिजन हांवें पांच तियात्र गेले पांच पांच तियात्र आनी पांचूय एकू दीस आसले जाल्यार जाता जाता म्हाका एक एक दोन चार पाटी मेवले पांच तारखे नोव्हेंबराचे आनी एका स तियात्र आसले. ओके हय स तियात्र आसले सय तियात्रां पावना जाले कित्याक सगळे साडे सातांक कमी आसताले साडे सातांक कमी आसा म्हणटा हांव पावंक ना जेन्ना तूं येयना म्हणटा तेन्ना लोकांचो रिस्पॉन्स ना येयना जाल्यार जायते प्रोब्लम जाता कित्याक एक दीस हांव पावंक ना हांव जाणा हिंगा कोडतालीं तो रुजारी घे तियात तो तेगे पांय सगळे सामके आलिशिंदे कांदोलीगे चेड्यालो हांव येत म्हणलो पूण म्हाका लेट जाली पूण ताका लागून ते कॉन्ट्रॅक्टरांनी ताका धरून जायतो झोट पायलो मागीर आमगे ओल्गा अनिल तेणी आमगेलो सी डी सिल्वन आमगे रोशन हेणे कोण विल्सनान चरणान जायतो सजमो आयलो कळ्ळें हे पाट अशें म्हूण जायते पाट जाता ते कितें करया आतां कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा जावं हे पळय आहाय न्हू डायरेक्टर ते समना ते कितें जाता मार्कूस आमी एडजस्ट कोताय म्हणटा ना सर गॅर आमचे पावता ते भाशेन येवं पूण जेन्ना सगळे तियात एकू बरोबर जाता तेदो तूं खुंयचे एडजस्ट कोतलो हाल्यां कितें जातले जाण तूं आमी कोणाक पयशां आशे लागून म्हणून कोणाक वय म्हणा आनी म्हजे पडे आनी ना विचारूं वचना पूण कोणाक मोन म्हणूंक कोणाक ना म्हणोंक म्हाका जायना पूण हाल्यां तर एक्सिडेंट जालो मेलो न्हू आमचे मदें येतले आहाय त्या ते म्हणटाले एक कसो गरज पयशे आसले धांवलो मेलो मरे आतां म्हणलो कित्याक गेले घेवन जाय चार पंपार तियात तेंय जाता जाता. ओके बेन बाब तुमची दोगांयची इश्टागत केन्ना सावन सुरू जाली. हांव कोलवा आवलां आसतना म्हणजे सेकेंड सॉंग केलें आवलां मागीर हांव बोर्डिंगा तेतून हांव मातशें मार्कूस मार्कूस आयकोन जावं पाश्यो गावीना पूण तितू फामाद आनी हांवूय हांवूय ते येदा दिना तितू ओळखपा तेका ती णव वर्सां येतात मुगे आठ णव मागीर कोयट फामाद तो चड जालो हांव कोयट वयता तेदोन ती इश्टागत आमगे जाली कितली वर्सां जातली जातो पंचवीस जातली पंचवीस सिल्वर जुबली जाली तुमची इश्टागत. ओके बेन बाब जेन्ना ही कॉमेडी क्लिक जायना तेन्ना कितें करता तूं शी आम नेनपणा घरा कडेन कित्याक चोय कॅन्डिडेट बाय एक ट्रॅजिडी रोल तुका बरयलो न्ही थिंग ऑडियन्स रडोंकूच जाय म्हूण ना कोण कोण नोट करता तें कोण कोण ना पूण कॉमेडियान जेन्ना कॉमेडी करता हा हा कोण लाफ्टर तो आयकूंक जाय फिडबॅक जावं आनी तो रेयना आमच्या तोंडांतल्यान दुसरें उतर भायर सोना आमी वगता मताय तें एक लाफ्टर येयलो आनी आमकां आनी उमेद येता आनी ती कॉमेडी चोडा कळ्ळें तुका न्हू फिडबॅक गरजेचें फिडबॅक म्हणजे पूण डायरेक्टर दितू तेंकां कितें आसूं जाय न्हू आमी एक उतर जागोताय तूं आम डायरेक्टर स्केलेटन दी ताका मास आमी लायता आनी मागीर मनीस कोताय तें म्हणटच डायरेक्टर रावन कितें बरोवपाक जाय बेश्टेक मार्कूस बाब निमणो प्रश्न म्हजो आमी रॅपीड फायर खेळच्या पयलीं जावं तुजें कॉम्पोजिशन आतां जरी तर तुवें नदर मारल्यार तूं बरो पयलीं सावन तियात्रा नाचता पूण आतांचें जरी तर कॉम्पोजिशन कांतराचें तुवें नदर मारल्यार तुका कशें दिसता तुजें मत कितें पळय तें जायत फरक आसा आतांच्या तुका न्हू एक कांतार काडटलो आनी बरो फामाद जातलो जाल्यार न्हू पयलीं सद्या ऑडियन्सान जायतो लोक बसून आसता गिन्सां भाशेन आसता केन्ना तुका कांतार एक बरें म्हणटा न्हू तुवें आनी कांतार म्हणोंक गेलो न्हू ऑडियन्सा तुका फील जावपा जाय ते कांताराचो वेस म्हणचे आसा आदी तो हालता आरे दुसरो वेस करूस बरो आसतलो हेजो कितें म्हूण आसा ह्या कांतारान तिसरो वेस करूस तेज्या बरो आसतलो म्हाका कितें सुगड आसा हांवें डॅडीचे डॅडी घेवन एक कांतार म्हटलेले हय डॅडी घेवन कांतार म्हणलो हांवें तेदोन तो 92 वर्सांचो आसलो फ्रांसीस दे तुवें गेल्लो तियात्रा रिपोर्टर तियात्रा कांतार म्हणलेले त्या लोकांक जायते लायक जालोले पूण तेदोन हॉलान पणजे तोमाजीन कार्दोज आनी तेजी बायल बसून आसलोली आनी ती ओडटाय भरपूर ओडटाय तोमाजीन कार्दोज आतां हांवें डॅडीचे कांतार म्हणटालो डॅडी सोरो पिया आतां डॅडी रोगो तोंकलो आनी अशें तशें म्हणून जायतें पूण ताका तो राग येयलो तेजी बायली बायलेन उब रावंक लागली म्हाका कांतार हाडपा म्हणून हो ताका बस म्हणटा बस गो म्हणटा
तो कांतार सदां भर ना तो सदां भर कांतार मार्कूस मुंडा कित्या डैडीचे कांतार वयर काडूंक जाय डॅडी केल्लो व्हडलो बुरोयना डायरेक्टर तो डॅडी म्हणलो कित्या अशें म्हणटा पूण तें खबर ना तें म्हणटा मातशें रावू लोक पळयता म्हणलो ना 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 हांव आडा या कांतार म्हणलो म्हण लास्टाक जेन्ना हांव डॅडीक भितर घेवन येता न्हू तेदो पळय लोक आख्खो तायो मारून पळय डॅडीक पळय इतलो वाकांटालो कित्याक तेका तेन्ना कळ्ळें हे कांतारांचे मिनींग कितें तो ऑलरायट ओके आतां म्हाका दिसता बॅन बाब एक रॅपीड फायर रावंड घेवल्या बरें तयार रॅपीड फायर म्हूण तें रॅपीड उतर हांव तें मिलिटरी रॅपीड फायरींग देवाचें तें रॅपीड फायर म्हणजे तोंडान रॅपीड फायर तयार आहा तुमी आमी कितू बरें आहाय तें नका मॅस कर ओके रॅपीड फायर रावंड विथ आमचो बॅन बाब हय तयार आसा हय फास्ट सांगपाचें हय सांग तुवें निमणें टिवीचेर कितें पळयलें टिवीचेर पयर हांवें पिक्चर चोयलां पिक्चरां नांव नाका आनी म्हाका तुका सोमना तें ओके बरें तुका एकलोच वेळ सारूंक जाय जाल्यार तूं खूंय वेता बेनावलीम बीच ओके भायर हॉटेलाचेर तुवें सारकी बरी वोस खायलेली ती खंयची पातोड भाजी हरे बांदर ओके तुजी सामकी वर्स्ट हॅबीट खंयची वर्स्ट हॅबीट मोठी न्हिदून जरी तर तूं खंयची दुसरी भाशा शिकचो आसलो जाल्यार एक सुमाना भितर तूं खंयची शिकपाचो पोर्चुगेज पोर्चुगेज जेन्ना तूं फोन आन्सर करता तेन्ना तूं पयलें कितें म्हणटा हॅलो म्हणटा चडशें मगे कोण रे मसो आतां ओके जरी तर तुका टिवी शोंतलो एक खंयचोय कॅरेक्टर जावं दिसलो जाल्यार तूं कोण जावपाचो महात्मा गांधी कित्या लागून हांव एक फावट बोर्डिंगाक केलो तो ओके ओके एक कांतार जे तुका खुशालकाय दिता आयकतच आयकता देवाचें ओके भुरग्यांपणार तुका कोण जावपाची आवड आसली म्हाका हें जावपा आसलोलें पायलट कित्याक वयर उडो मेडूं ओके म्हाजी म्हाका तें मोताय तें चोयलां आनी म्हाका नाक दिसलें ओके तुका तूं सॉक्स घालून न्हिदता वो काडून न्हिदता वो घालिना ना हांव कित्याक घातो न्हिदता सोना ओके ती एज येयली ना मगे ओके तुजो सामको बेस्ट कॅरेक्टर रोल खंयचो झांसी दोतोर ओके तुका कोणाकूय एडवायस दिवंक जाय दिसलो जाल्यार तूं कोणाक कसली एडवायस दितलो दुबाव पयस कर ओके तुका चड कितें हांसयता म्हाका हांसयता आमगे बायले जुबो रांदू कोण तें म्हाका ओके तूं निमाणो केन्ना आसलोलो चांद तुजे बरो आशिल्लो ओके तुजे लागीं खंयची वस्त चड सांडटा ओकलो ओके जरी तर तुझ्या जिविताचेर एक पिक्चर काडपाक आसले जाल्यार तूं कशे भाशेन काडपाचो रोमेंटीक कॉमेडी ड्रामा एक्शन कॉमेडी प्लस ट्रेजिडी कित्याक मुगे जिवितान ट्रेजिडी जावन गेल न्हू ओके तुजो तियात्राचो फेवरेट डायरेक्टर कोण रसवन रसवन ऑल रायट वेल प्लेड बॅन बाब मागीर पीट पेडायज टेन आवट ऑफ टेन तुका हांवें चिंतून आयतू मार्कूस ऑल द बेस्ट मार्कूस तयार आसा ओके तुजें पयलें काम कितें आसलें वेल्डिंग मारपाचें ओके तुज्या आवडीचो म्हयनो खंयचो एप्रील कित्या बड्डेया म्हजो बड्डे ओके खंयचें उतर तुका आयकूंक बिलकूल आवडना म्हज्या तूं दुसऱ्याची खबरो करता ती आयकूंक म्हाका लायक ओके सकाळीं चायेक तुवें कितें खायलेलें चपाटी एक उतर जें सदांच तुज्या तोंडार आसता गूड मॉर्निंग सकाळीं बस एक उतर जें तुका सारकें म्हणपाक जायना जायना म्हणटा ती वस म्हणटा ती ना तूं चड फोन कोणाक करता हांव फोन चडसो कोणाक ना म्हाका येता तेच येता हांव फोन ओके तूं फ्री आसता तेन्ना तूं कितें करता हांव बसून हें पळयता मोबायल पळयता ओके दुसऱ्या भाशेन तुजें आवडीचें उतर खंयचें दुसऱ्या भाशेन दुसऱ्या लँग्वेजीन तुजें आवडीचें उतर खंयचें दुसरें आवडीचें केन्ना आर बी ना केन्ना कोणाक सलाम अलिकू चड म्हणटा कोणाक जाप करूं जाय जाल्यार गूड मॉर्निंग तें म्हणून हे सलाम अलिकू ओके पयलें नांव तुका तुजें चेंज करूं दिसलें जाल्यार तूं कितें दवरतलो मार्कूस मार्कूसूच सकाळीं तूं कितल्यांक उठ्ता हांव सारको न्हिदोच ना जालें पूण पांचांक उठोता ओके राती न्हिदोंक तूं कितल्यांक वरांचेर वता सकाळीं तिनांक चारांक वयता आवयस मार्कूसाची स्टायल एका ओडीन सांग मुगे आनी इश्टायल आनी कितें म्हूण सांगूं बाय बाय इश्टायलान म्हाका जबशी चड व्हडली इशी ना मुगेली मुगे सादीच इश्टायल ओके भुरग्यांपणांत तुका कोणाची चड भिरांत दिसताली भुतांची भुतांची हय आजून दिसता म्हाका मेवलोलो पय ओके ओके तुजी आवडीची हेअर स्टायल खंयची हेअर स्टायल जी आसा तीच आनी बॅन बाब तुजी मुगे हांव पयलीं पयलीं हॉट जाल्या पूण मागतालो पूण आतां येयल्या पूण दिसता ओके तुजो गोट इश्ट कोण इश्ट झेवियर तुका खंयचो काळ चड आवडटा
कार्ड कॉरेजमा चोड आवडता माका. ओके वेल प्लेड. हाँ नको तुम इतले बरे रैपिड फायर हे होता म्हणून माझं आणि दोन चार क्वेश्चन लाई देले आले. ओके आता आम्ही वोय वो ना तुम्ही तुमका एक कार्ड दितले ते फक्त तुम्ही दाखवपाचे वोय हा झाले वोय ना झाले ना. ओके ओके तयार असा. वोय वोय रेडी. तू तुझ्या भावनांक सिबलिंग्स हांका लागी असा. ओके रोड ट्रिपार वचोंक तुमका आवडता. ओके तिकोट खाऊंक तुका आवडता. तिकोट तिकोट आंबटी. ओके तुका दिसता सगळो लोक बरो असो म्हण. ओके तुमच्या जिवितांत असे कोण असा जांका तुम्ही केन्नाच ना म्हणोंक शकना. असा कोण जांका तुम्ही केन्नाच ना म्हणपाक शकना. ओय हाय. तुमका दिसता जिवितांत कोण ना कोण लाईफ पार्टनर असपा जाव म्हण. म्हणजे बायले सोणो ना बायलो कोण ना कोण लाईफ पार्टनर फ्रेंड बायल पण. ओय कोण ओय बायल ना असपा जाय. ओके पार्टी काजारांग वचोंक तुमका आवडता. ओके ना केन्ना ना ये नाचो कोण हा रात दुखो पार्टी वसन ना वसना. ओके तुमका कोसली तरी बिरान दिसता या वेळार. म्हणजे इंग आता ओय ना कितें तूं बरें कितें ना न्हू अशी भिरां दिसता. हय अशी भिरां आसत न्हू. फोटी मारप सारकें वो ना. सारकें ना केन्ना. ओके तुमची जीब तुमच्या नाका तेकोंक जाता ना. ओके जिते कांदे खावंक तुमकां आवडटा. कांदे जिते कांदे हय खाता. ऑलरायट वेल प्लेड. ओके निमणे सुवातेर एक ल्हानशी मेसेज तुज्या तोंडांतल्यान आमच्या ऑडियन्स. ऑडियन्स आमलोले बरें आमकां एक बरें चॅलेंज आसा तियात्रां आमी चोयल्यार सगळे कडेन लोक जायना. आनी मुगे एक इश्ट पळय हाय तियात्र रिलीज जाता पयलीं हॉलां बसोन चोयताले बॅन अशें म्हणून तें आमकां जावपाक जाय ती उमेद येयना मरे तियात्रां वचपाची म्हणून पेंडेमिकान केसो फियर गायला. हांव नको लोक ऑडियन्स डायवर्ट जाला युट्यूबाचेर दुसरे हेजेर तें हांव मागोतां तुमकोडे हाय तियात्र फुडारा पिळगी आमकां ते जितू व्हरों येचें तियात्र येचें एक गांवांत देखून गायलें जाल्यार हेसता तियात्र तूं पेट्रोनायज करचो इतलें मुगे मागणें कित्याक ही एक बरी कला परंपरा आमगेली चालू उरपाक ते तुमको आहा आनी सदां आमी तुमचे उपकारी तुमी ते तियात्र चलयलें म्हूण. आनी थोडो लोक शिफ्टूय जाला मायग्रेट जाला जायतो तिन्या चलताय पूण गोंयान चलोंक जाय कित तरी एक हें आहा तो फियर आसूं शकता लोकांचे पूण म्हाका सोदां देवा कडेन हांव मागो जाय चड करून हॉलांनी जायना. हॉलान जायना लोक. ओके बेन बाब तुमकां पयलीं सद्याक मार्कूस बाब आनी तुका दोगांयकूय कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी हांगासर आयले तुमचो वेळ पिड्यार करून आमकां एक मुलाखत घेवंक तुमची एक संदी दिली म्हूण कालजांतान तुमकां दोगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी बेन बाब मागता तुजें जी तुवें शॉर्ट फिल्मां काडलेली एक चार पांच रोल करून तशें आनी फुडें जायती येतली अशें म्हाका दिसता. मना जायते आसा तुया करपा आसा करपा. ओके आनी मार्कूस पास तुका कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं बाय आमकां आपयले आनी ही एक ल्हानशी बॅट प्रुडंट मिडियाच्या नांवान देव बरें करूं. आनी मार्कूस बाबी तुका कितें गो बोलू ते घरा वसोन पळोवपाचें कितें जाय तुकाय चड देव बरें करूं आनी हे तुमगे प्रुडंट एटाय टीम आसा तेंकाय देव बरें करूं. थँक्यू वेरी मच. सगळ्यांक तुमकां आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडान चड देव बरें करूं पळयत रावात प्रुडंट मिडियाचेर कॅन्डिड विथ कॅन्डिडा.